आयज आमी पिकी पिकी काजुले ही कविता शिकया. आतां ह्या चित्रान पळयात, तुमकां कितें दिसता? एक मूस कसो. तर हो मूस न्हय, हाचें नांव काजुलो. हांगा दिसता ती लायट, बारीकशी बल्ब कसो. आतां हो काजुलो आकारान कितलो ल्हान आसता तें आमकां हें चित्र पळयल्यार कळटा. हो एका भुरग्याचो हात, ताच्या हातार काजुलो आसा. पळयात तो कितलो ल्हान आसा, बारीक आसा आनी ताची लायट बी पेटल्या. आतां रात जाल्या म्हणटकच ही लायट आमकां दिसता. आतां पळयात हो काजुलो, काजुल्याची लायट पेट्टा पालवता, पेट्टा पालवता, म्हणजेच ती पिकी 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 जाता. म्हणजेच पेट्टा पालवता, पेट्टा पालवता म्हणजेच पिकी पिकी जाता. ती अशी जायत रावता रातभर आनी दिसूय भर. आतां आमी कविता वाचया, म्हजे फाटल्यान तुमीय वाचात. पिकी पिकी काजुले रात सोबय, चोम्या चोम्यांनी उडले बरे. म्हळ्यार कितें? तर काजुलो रातभर पिकी पिकी जाता आनी तो चोम्या चोम्यांनी उडटा. म्हणजे तो एकटोच नासता. हांगा ह्या चित्रान पळयात कितले काजुले आसात. रातचो चंद्रीम बी दिसता आनी हे खुबशे काजुले आसात. म्हणजेच ते चोम्या चोम्यांनी आसतात. हांगा ह्या चित्रान पळयात खुबशे काजुले उडटात. कशे उडटात ते? चोम्या चोम्यांनी उडटात. आतां फुडें वाचुया. झाडां पानांनी खेळ्ळे बरे, रातभर दिसले दीसभर लिपले, लिकी लिकी पिकी पिकी काजुले. म्हणल्यार ह्या चित्रान पळयात कशे काजुले झाडांचेर पानांचेर बसल्यात आनी आतां रात जाल्ल्या कारणान तांची जी लायट आसा ती आमकां दिसता. पूण दिसाचेय बी ते हांगाच बशिल्ले आसतात, पूण ते आमकां दिसनात. कित्याक तर दिसाचो सुर्याचो उजवाड आसता तो इतलो प्रखर आसता की दिसाच्या सुर्याच्या उजवाडान तो हे काजुले आमकां दिसती पडनात. म्हणून आमी म्हणटात रातभर दिसले दीसभर लिपले. आतां फुडें वाचुया. बारीक काजुले बारकेले, वयर मळबांत लिकलिकले. तुमी पळयला न्ही त्या भुरग्याच्या हाताचेर कितलो बारीक आशिल्लो तो काजुलो. वयर मळबांत लिकलिकले म्हणजेच जशीं नखेत्रां वयर मळबांत लिकलिकतात तशेंच हे वयर झाडां पानांनी लिकलिकतात. तांचो उजवाड जो आसता तो पिकी पिकी जाल्ले कारणान ते आमकां लिकलिकलेले भशेन दिसतात. जर तुमी काजुले आसतात त्या वाठारांत रातचे भोंवपाक वचशात जाल्यार ते तुमचे केंसांत खोमसार म्हणल्यार कपड्यार बसतात. म्हणून म्हटलां खोमसार बसले केंसांत लिपले. आतां हांगा पळयात ह्या चित्रान ही दोगांय जाणां भायर गेल्यांत, जंय खुबशे काजुले उडटना दिसतात. हो सुंदरसो देखाव पळयतना ते काजुले तुमचे केंसांत तशेंच खोमसारूय येवन बसतात. पळयात कशे लिकलिकलात लिकलिकतात ते. तर हाका म्हणटात लिकी लिकी पिकी पिकी काजुले, लिकी लिकी पिकी पिकी काजुले. आतां आमी कविता म्हणया, तुमी आयकात हां. पिकी पिकी काजुले, पिकी पिकी काजुले, रात सोबय चोम्या चोम्यांनी उडले बरे, झाडां पानांनी खेळ्ळे बरे दीसभर लिपले, रातभर दिसले लिकी लिकी पिकी पिकी काजुले. बारीक काजुले बारकेले वयर मळबान लिकलिकले, खोमसार बसले केंसांत लिपले, लिकी लिकी पिकी पिकी काजुले, लिकी लिकी पिकी पिकी काजुले. आतां तुमी कविता वाचात, शिकात आनी म्हणून दाखयात. देव बरें करूं.